लेटरान ताणें कितें म्हणलां की ऑल केसीस ऑफ झोनची आर सस्पेंडेड विथ इमिजिएट इफेक्ट. ओके, सो तेन्ना आमचे एमएलए गिरीश बालकान सांगलें की वॉट डू यू मीन बाय सस्पेंडेड इन दोज केसीस एगेन बी बॉट बॅक. आता जे भाशेन एबियन्स आहा इट इज जस्ट अनदर वर्ड फॉर सस्पेंड. सो एमएलएन ते सस्पेंडेड वर्डाचें क्लॅरिफिकेशन मागता. सेकेंड तेणें कितें म्हणलां की हे सांतांदूरचे जे 9 केसीस आहा सर्वे नंबर 4 ते हांव मेन्शन करना. सो तेणें सांगलां ते लेटरान कित्याक मेन्शन करूं ते एक मागलें. आनी सेकेंड द लेटर वॉज नॉट ऑन द ऑफिशियल लेटर ऑफ द CTP Tamil Country Planning Office. So he has out not accepted this letter. Second then a demand which he has again questioned. What about the 39A zone converted cases in Goa? So तेजेरूय कलेक्टरान सांगला that has to be discussed only in the assembly. So that is one thing. Third, he has asked the collector why was the FIR registered against all the villagers and him, and he said that the villagers, the PCP department has called the people of Sanskrit, especially Shildam Palem, robbers for robbing various 10 files, and then sangla ke those files without proper investigation. How was an FIR filed against these people? Why was CCTV footage not checked at the time when complaining? So these are the various things he has brought, and he has asked the collector to immediately the FIR तेंच्यांनी घातला. Okay, the FIR तेंच्यांनी घातला on all the villagers, and it even mentions the MLA's name in that. Okay, so तेणें म्हणला की find a solution to quash this FIR at the earliest, and further depending on that he will take this decision. FIR कोण आहे? FIR खुबशे लोकांचे नांवां सद्याक आमी नांवां फूल तितून आमी वचचे ना. टोटल जी नांवां जी आसा ती नांवां आसा ती 19 आसा धरून सराचें गिरीश बोरकाराचें. आनी मागीर लास्ट जो आसा एक्यूज जो दाखयल्लो आसा 19 तेच्या नंतर तांणी 20 अदर्स मेल एंड फिमेल विलेजर्स ऑफ श्रीराम गो अशें तो जालें अशें. तेन्ना आयज CMचो स्टेटमेंट येयलो की आमी आसा ते हें करतले तेंचेर FIR फायल करतले आनी कितें सगळें प्रोसिडींग करतले क्रिमिनल प्रोसिडींग करतले म्हणून. खऱ्यांनीच आमच्या ह्या लोकांचेर आनी सराचेर गिरीश बोरकाराचेर FIR PCPन लॉज केला काय ना हे पळोवपाक आमचो 39 जाणांचेर कितें FIR फायल केल्लो आसा. आनी आमचे म्हायती प्रमाणे टोटल 3 FIR आसा. ओके, हे एकाचे आमकां डिटेल मेळ्ळेले आसा, दोनाचे अजून डिटेल मेळूंक ना. तर हेतून जालां अशें की त्या राती कडेन जेन्ना आमी DCP कडेन करपाक गेले, जाप विचारपाक गेले, तुमी जेन्ना रातचे ते रावले त्या वेळार तेंच्यांनी ह्या लोकांनी आमच्या तेंचे कोण आशिल्ले तेंच्यांनी तेंच्यो 10 फायली ज्यो आसा हे ते लिस्ट दिला तेंच्यांनी. ह्यो 10 फायली आसा त्यो चोरल्यो कळ्ळें, स्टोलन म्हणून आमच्या लोकांचेर ह्या 39 जाणांचेर तेंच्यांनी FIR फायल केल्लो आसा. आनी त्याच बरोबर हांगासर तेंच्यांनी अशेंय म्हटलेलें आसा की तेंची कपाटां मागीर कोण फॅन हेची आमी चोरी केला. ओके, फॅन बी आसा पळय काय न्हू कसले फॅन? टेबल फॅन बाबा यो तू म्हाज्या पद्दतीन दुसऱ्या पद्दतीन यो तू उलय बरें. मागीर हांव कितें सांगता बरयला तें सांगता बरें. मागीर आशिल्ले कॉमेंट Our staff also told me that agitators were moving in every section of the office and they have removed the standing fans from different section of the office and the same were used by them without the consent. As the agitators are not moving out of the office on number of occasions, Chief Town Planner requested PI Panaji and Mamledar to remove the agitator from our office premises.
Due to above act, the office staff were unable to move from their respective seats and that the agitators have restrained them at one place and obstructed staff in doing their regular work. That on 21st to 26th, all the agitators sitting inside the office premises were removed by the police. After removing the staff from the office, our staff locked the office premises. That on 23rd to 26th, all the staff of TCB resumed their duties at around 9 hours and it is revealed that about 10 filed from the TCB department were missing. Enclosed Annex A. I say that the above agitators are committed the theft of office files of the TCB department and requested to register FIR against the above agitator and take necessary action as per law. Vinod Kumar Chandra, Town Fellow. So, आज हांव इतक्यानी विचारून करता की थंय फुल सेक्युरिटी आसली, पुलीस आशिल्ले रातभर आनी अशा परिस्थितीन थंय कॅमेरा आसा, CCTV कॅमेराज आसा, अशा परिस्थितीन ह्यो सगळ्यो वस्तू ज्यो ते सांगता त्यो ना कश्यो जाली. म्हाका दिसता भायर गेटी बंद केल्ल्यो आसल्यो. म्हाका दिसता आमी उलट जे पुलिसाचेर अथवा ते कोण सेक्युरिटी ते आसले पळय काय न्हू तेंच्यांनी आपली ड्युटी बरोबर करूंक ना म्हणून हे सगळे ते एलिगेशन आसा ते आमगेर करून पावले. आतां म्हाका एक सांग, त्या फायलीचो आमकां कितें आसा बरोबर, आमकां कितें उपयोग आसा त्या फायलीचो? तुमकां जर हेच करपाचें आसलें म्हणजे राती कडेन आमकां दवरपाक नाका आसलें तुमी. जे तुमी हें केल्लें म्हणजे अशें आसा कितेंय करून हांचेर केसी FIR फायल करपा खातीर आमकां राती कडेन हांगासर अडकून दवरुया, हें तुमचें प्लॅनिंग आसलें. नासल्यार तुमचे कडेन ऑफिसर आशिल्ले जर आसले मरे त्या दिसा आमकां एव्हिक्युएट कर आसले मरे तेंचे काड आसले बाय, कित्याक काडूंक ना? हांव सीएमाक विचारून करता, हे सीएमाक विचारपाक करता. तर आनीक 2 FIR जावपाचे आसा, तितून कितक्या जाणांची नांवां आसात ती सांगपाक जायना. हो जो FIR जाल्लो आसा कांयची नांवां जी आसा ती त्या दिसा ते बायलाय नासली आनी ते भुरगेय नाशिल्ले, हे सत्य आसा, ती नाशिल्लीच थंय. सो आतां कलेक्टर हांगासर आयिल्ले, तांकां आमी हेजी सगळी हें दिल्ली आसा. आतां तुमी जर 39 हेचे सांगता नरेच्यान हें करपाचो जर तर ते हें करता आसत बरोबर, तो सेटलमेंट करता जर आसत तो पूण कितें आसा टेम्पररी, परमनंटली न्हू तो. हे तरेन तेंच्यांनी शब्द तो वापरला, कितें शब्द वापरला सस्पेंडेड म्हणून. सस्पेंडेड आसा त्या मनशाक केन्नाय परतो रिइन्स्टेट करपाक जाता बरोबर काय न्ही. तेन्ना आमच्या तर अशा मागण्या अशा आसा, हांव कोणाक रिप्रेझेंट करता, आमचे हांव गाकुवेन गावडा कुंगी वेळी हांगासर जे सगळे लोक जे आतां हांगासर मेजॉरिटी 90% लोक जे आसा ते आमचे STचे म्हणून आयज तुमी म्हणटले अचानक हो गोविंद शिरोडकर हांगासर खंय उगवलो काय म्हणून आयज सकाळी हांव वचून तें इन्व्हेस्टिगेशन केलें. कितें म्हाका आमच्या लोकांक उत्तर दिवपाक जाय म्हणून हांव ह्या हितून हांव अदरवायज तेंच्या हितून इंटरफियर जायना. जो पर्यंत ते म्हाका उलोवपाक आपयना तो पर्यंत हांव हें जायना. पूण आयज हांवें तांकां सांगलें की हो म्हाज्या लोकांचेर हें केल्लो आसा, आरोप केल्लो आसा आनी हेचें पत्र जें आसा आमी रितसर आमच्या सीएमाकूय बरयतले, आमी गव्हर्नराकूय बरयतले आमी की हो जो हे सगळे जे आरोप जे तुमी केल्ले आसा, निराधार केल्ले आसा, तेन्ना हितून आमकां न्याय मेळपाक जाय बरोबर. कलेक्टरान लेटर दिला. MLAचें नाव तेंच्यांनी मेन्शन केलें, मास्क व्हडल्यान उलयता. MLAचें नाव तेंच्यांनी मेन्शन केलां. ओके, MLA विनेश बोरकर आनी तेंच्यांनी हितून घातला की ऑन द डेट टायम एंड प्लेस मेन्शनड अबाव द अबाव नोटेड अक्यूज्ड पर्सन्स विथ देयर कॉमन इंटेंशन criminally trespassed in the office premises of the complainant under the pretext of submitting representation regarding change of zone carried out under 39A. Criminally trespassed. आता जेन्ना गांवचे लोक एक सबमिशन दिवंक वयता, एक ऑब्जेक्शन दिवंक वयता, कॅन इट बी क्रिमिनल? This is the question the media will have to ask whoever has given this complaint, whether it is criminal trespassing and is it criminal to go to a government office to give your objections. So this is one thing which we do not agree and definitely हो केस भायर पडटलो. पूण कित्याक अशे खुबशे फेक कंप्लेन्स गव्हर्मेंट घालता आनी मागीर लोकांक, बारीक लोकांक ते त्रास करता. आतां जेन्ना मेळावी प्रोटेस्ट जालो, तुमकां सांगूंक सोदता, मेळावी जेन्ना प्रोटेस्ट जालो आमचो MLA तितून आसलो आनी 4 वर्सां लागली ताका ही केस रद्द करता जावपाक. ओके, टू स्क्रॅप दीस फॉल्स केस इट टूक इन 4 years. सो तेच आमी विचारलेले कलेक्टराक. जेन्ना कलेक्टर येयलो तेन्ना आमी विचारले थोड्याचे नांवां जे मेन्शन केल्या FIR ते नासलेच. सो हेंचे नांवां कशी येयली FIR, कोण आसलो, हाव ऑन वॉट बेसीस दे एडेड देयर नेम्स इन दीस FIR. फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग, डज इट बिकम क्रिमिनल टू गो इन द गव्हर्मेंट ऑफिस? आतां नाव नेक्स्ट
the collector has said that he will do a closure report. Closure report from his end. But this FIR is already filed. FIR जेन्ना फायल जाता तुका कोर्टानूच वयचो पडटा. सो फाल्यां कितें जातलें कोर्टान एक दीस गव्हर्मेंट सर्वंट येवचो ना, ह्या रिप्रेझेंटेशन वॉन्ट बी दे, समबडी एल्स वॉन्ट बी दे. सो दीस केस वील कीप ट्रॅकिंग ऑन. सो म्हाका दिसता CMान एक काम करूंक जाय. जोरीतर ही इज सिरियस अबाउट दिस थिंग. He needs to one day bring a closure report, bring the case, fast track this case and directly squash this FIR because it is a total false FIR. आणि अशें लेजिस्लेशनान असेंब्लीन कितलेशे फावटी ऑपोजिशनान सांगला की अशे फॉल्स केसीस घालता आनी लोकांक मागीर त्रास करतात. हांव मागता होम मिनिस्टरा कडेन अशें जावचें न्हू म्हणून आनी हे रिक्वेस्ट आहा ही फास्ट ट्रॅक करचें. आतां ऑब्वियसली ते कोर्टान तांकां वयचोच पडटलो पूण मास इट वील बी अ मास रिप्रेझेंटेशन बाय वन ऑफ एडवोकेट्स. They will have to go fast track this case and quash it at the earliest. No, you can't withdraw an FIR. Once the FIR is filed. लिसिओ आणि त्या हेतून आम्ही ते एक करता म्हणटा टॅकल करता म्हणटा. सो एक गोष्ट हांव एका आमच्या मुख्यमंत्र्याक एक हे दिवपाक जाता की हांव मुख्यमंत्र्याक इतकें सांगूंक जाता जे तरेन ह्या गरीब लोकांचेर या म्हणजे आमकां अडाणी आमचे लोक तेंचेर ज्या तरेन तुमी FIR घालून तुमी गोंयांत कितें सिद्ध करूंक सोदता हें एकदां आमकां सांगचें. एकदां आमकां सांगचें. हांव इतल्याच खातीर सांगता म्हाका दिसता हांगासर तांकां जें रिपोर्टींग आसा न्ही तें बरे तरेन जायना. CIDचें रिपोर्टींग जें आसा हेका बरे तरेन जायना. हांव तांकां इतक्यान सांगूंक सोदतां की आयज जर तुमी हांगासर एज्युकेशनाक जर पळयलें जर जायत तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की आमी सांगिल्लें आमी खंय आमचे चिमलकार एज्युकेशन जातलें गोंयकाराचेर अन्याय जातले थंय आमचे चिमलकार आसतले म्हणून आनी तुमी खूब जाणांनी पळयलां आसतलें हांगासर आमचे चिमलकार नासले. कळ्ळें न्ही. हो तो मॅसेज जो आसा हांव इतको दिवपाक करता CMाक की हें जें आसा हो वणवो जो आसा न्ही तुमी जर अशेच तरेन आमकां जर हें ग्रांटेड जर करपाक जर लागले जर जायत हो वारो आतां मिराबाग थंय पावल्लो आसा, उत्तरीम पावल्लो आसा, नागोवा पावलेलो आसा. तें आमचें कितें चिमलचेर एज्युकेशन जाल्या नंतर हांव गेल्लो आसा चिमलकाराच्या वतीन हें सांगता हांव CMाक हांव गेल्लो आसा. कळ्ळें न्ही. आनी अशीच जर तुमी जर अशें आमचे अन्याय जर करपाक लागले जाल्यार दीस खूब वायट आसा. आनी दुसरी गोश्ट काल बाब दामू नायक हेजो प्रेसिडेंट BJPचो व्हडले उलोवन गेलो चिमलकारांचेर की आमी खंय कोण ती झेडपी आसा ते चिमलकार तिच्या घरा गेले अशें बरोबर न्ही म्हणटा तो वचप. अरे निवडून येवन तुका 4 दीस जावंक ना आनी तुका इतकी मिजास ना. म्हाका तें पडलेलें ना. हाका खबर आसा सरपंचा हे तुमचें हें तर सांगपाचें इतकें आसा म्हाका सांगपाचें इतकें जें आसा जर तर बाप कोण विश्वजीत राणेच्या हेजेर जर गेले जर जाय लोक गेले अशें म्हणया तेणी जर आदर भावान जर तेंचें हें जर केल्लें स्वागत जर केल्लें तें एज्युकेशन अशें दिसचें नाशिल्लें. हांव उलयतां तें कळ्ळें तुमकां. बरे तरेन तांकां वेलकम जर केल्लें ना आपूण हेजेर तोडगो काडटा. काल पयर 5-6 दीस जाले आपूण असलो मातसो तकलेन फिरलोलो आतां बरें आसा आपूण काडटा जाल्यार हेजे परिणाम आसा ते वेगळे जातले आसले. सेक्शन बी सेक्शन खंयची विचारलें सांगता. हां हें सांगता बरें तुका हेचे 329 384 दॅट इज वॉट ट्रेसपास ओके अँड 305 रॉबरी. ओके लिसिओ आता एक वर्डाक लागून इतलो सगळो प्रॉब्लेम जाला म्हणल्यार तुमकां आतां फुडें वयचें पडलें एक सस्पेंड वर्डाक लागून. सो तांकां डेडलायन बी कितें दिल्या कित्याक तो थंय हंगर स्ट्रायकाक बसलेलो आसा. सो डेडलायन बी अशी तुमी कितें दिल्या. We will take a legal advice. Advocate already asked. Okay. Regarding that word, we will definitely communicate with the collector. He will definitely communicate with the higher authority. So it's just that one word. And they आम्ही म्हणला की जे survey numbers or that need to be mentioned. Annexures that need to be attached to this order. That's one thing. Second thing, आम्ही already सांगला 39A गोवा. He is already again त्याने सांगला की 39A all over गोवाचे कितें. So they had no answer on that. So now again I have to see after legal advice and speaking to all the villagers त्यांचे कितें आहा म्हणचें. because after all last time MLA's health is more important म्हाका दिसता आनी लोकांकूय दिसता की तो जर तर फिट जालो आनी सोपडांक लागलो हेजे बद्दल then there will be more outcome on this thing. पूण आतां we'll have to see, we'll have to speak to our doctors, we'll have to speak to our legal advisors, we'll have to speak to the villagers, we'll have to speak to the entire people who are coming here. कित्याक काय तो आख्खो गोंयचो मुवमेंट जालो आसा. So we'll have to see how it goes. MLA लेटर एक्सेप्ट केले आणि कितें सांगला तेंकां कितके दिसांनी एक्सेप्ट करूं ना एक्सेप्ट करूं ना एक्सेप्ट करून रिटर्न केला ते लेटर विथ डिमांडिंग सर्टन चेंजेस. कंटेंट पळयला ते जे मेरेन ते चेंजेस येवना ही विल नॉट टेक अ कॉल. हेडीन एक्सेप्ट करूं ना चेंजेस जाल्यार तुमी एग्री करतले एक्सेप्ट करूं ना लेटर.
जे इलिगल आसतले ही विल टेक द लिगल एडवायस, ही विल स्पीक टू ऑल द पीपल हू हॅव कम इन सपोर्ट ऑफ हिम. कित्याक पळय ही मुवमेंट आतां सांत आंद्रे पुरती उरोंक ना, इट इज ऑल ओवर गोवा. आतां जेन्ना आतां देर आर लॉट ऑफ सिम्पथायझर्स हू आर सेईंग टू एंड द हंगर स्ट्रायक. सो आय थिंक वील हॅव टू सी थोडे सेक्शन म्हणटा दॅट दे वॉन्ट टू जॉइन द हंगर स्ट्रायक. सो हे आतां आमकां पळोवचें पडटलें. वी हॅव टू टेक अ कॉल, द विलेजर्स वील हॅव टू टेक अ कॉल. डिपेंडींग ऑन दॅट जे कोण आमचे सपोर्टर्स आसले, खुबशे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसले, NGOs आसले, आमचे एक्टिविस्ट आसले, वील हॅव टू डिस्कस विथ ऑल ऑफ देम डिपेंडींग ऑन दॅट लुकिंग एट द हेल्थ ऑफ MLA. ओके थँक्यू. आनी वन मोर थिंग, सगळे लोकांक हांव नकळो दुर्गोपण आसलो तो ओके तुमकां डिस्टर्ब केल्ले आनी वॉटेवर, बट ऑन माय बिहाफ वी वूड लायक टू अपोलायज टू ऑल द प्रेस मेंबर्स अँड वी वील अश्योर दॅट सच थिंग्स नॉट हॅपन. इंग्लिश कोणाक हें जर आसत